सर सतीश धोंड जे आसा तेंचे ट्रान्सफर जाले वेस्ट बंगालान, तर तुमची रिएक्शन कितें आसा? म्हणजे वाचले हांवें आज पेपराचेर सकाळीं सगळे फोटो आसात ते, पूण म्हाका कळना एका मनशाची बदली जाता जाल्यार ताचे रिएक्शन दी सारकी खरीच हांवें आवश्यक आसा काय कितें? हांव हाचें रिएक्शन तुमी मागपाक आयले म्हणजे सादारण म्हजो त्याच्या फाटल्यान हात बीन आसात अशें समजता जाल्यार तें चुकीचें आसा. हांव ताच्या बदले फाटल्यानूय ना आनी तो परत हांगा येवचो म्हणून जर कोणाक दिसता आसत परत आसतलो म्हणून जाल्यार हांव ना. त्यामुळे म्हजे ताच्या बदलीचेर म्हजे रिएक्शन काय ना. म्हणजे सर आमकां विचारपाचें इतलें आसलें की तुमी त्या पार्टीचे एक हे सदस्य आसले किंवा एक मंत्री आसलेले, त्याच्या खातीर म्हटलं तुमकां विचारया म्हणून. हांव आसलो. आता ना सर. आता निश्चित ना न्ही. हांव मंत्री हांव मुख्यमंत्री आसलो आणि प्रदेशाचो अध्यक्ष दोन टर्म आसलो. संघटनेत हांव साधारण 20-21 वर्सां कंटिन्युअस आसा प्रदेश स्तराचे विविध जबाबदारी घेऊन. ताका लागून जे कितें जालां तें म्हाका कांय खबर ना, म्हाज्याशी संबंदीत ना आनी म्हाका लागलें ना. Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications.